म्हणजे 17 तारखेपासून आम्ही त्या रेल्वे अंडरब्रिजाचें काम चालू आसा, ताचे बरोबर वायडनिंगाचें काम चालू आसा. सो दोन मोठी कामां थंय स्टार्ट जाता. ताच्या खातीर थंय 5 दीस तांकां रोड क्लोजर जाय आशिल्लो. तातूंत भितर खुबश्यो युटिलिटीज थंय आसा, सिवरेज आसा, लायटीचें हें आसा. फुडें आमी अंडरग्रावंड केबलिंग करतले जाल्यार ताचें प्रोविजन आमकां आतांच करपाक जाय. मागीर सिवरेजीचें शिफ्टींग आसा, तांकां एक पंपींग स्टेशनाक आमी थंय एक प्रोविजन करपाक जाय आशिल्लें. सो अशें सगळ्या डिपार्टमेंट्सांक आपोवन आमी जे कॉन्ट्रॅक्टर काम करपा आसा तांकांय आपयले, रेल्वेचे मनीस आशिल्ले. सो एक कॉर्डिनेटेड एफर्ट करपा खातीर आमी आज ती मिटींग आपयल्ली. तातूंत भितर ट्राफिकूय आशिल्लो, डिवायसपी आशिल्लो. मेजर एकूच आमकां 5 दिसां खातीर टोटल रोड तांचो क्लोज करचो पडटलो. बाकीचे सगळे दीस जेन्ना म्हयनोभर काम चालू आसतलें तेन्ना सगळे ट्राफिकेक प्रॉब्लेम जावपा न्हू. ऑल्टरनेट आमी डायवर्जन सगळी केल्लीं आसा. ताजो सविस्तर व्हिडियो, ताजो नोटिफिकेशन सगळ्या पेपरांनी येतलें. ताजो व्हिडियो आमचो हेंय काडटलो, ट्रॅफिक PI ताणें सांगलां, आमी सांगलां ताका की लास्ट टायम जो सप्ताक काडिल्लो ट्रॅफिक डायवर्जनाचेर तसो एक तूं व्हिडियो काड म्हणून, जाणे करून लोकां भितर डावट उरपाना खंयच्यान वचप खंयच्यान येवप. आनी हो एक 5 दिसां खातीर हें आसा त्रास, मायनर त्रास, व्हडलो त्रास न्ही, पूण तितले तातूंत पसून वेवस्थीत कशें ट्रॅफिक फ्लो जातलें, कॉर्डिनेटेड जातलें आनी हें करता करता कोणाकूच त्रास जावचो ना हें आमी पळयतात.